देव बरो दीस दिवं तुमकां सुमेस्तांक. जशें हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा आनी ह्या मोगांत तुमी थीर रावा. कित्याक इश्टा पासत आपणाचो जीव दिवच्या प्रास दुसरो मोग ना म्हणटा आनी हांव तुमकां इश्ट म्हूण आपयता म्हणटा. निसंव न्हू इश्ट आमी जावन आसले ओगी. आदां वरवीं आमी देवाचे दुस्मान पूण जेजू हांगासर आमकां दुस्मान म्हणून आपयना, बगर आमकां इश्ट म्हणूनच आपयता. वय आमी पातकी जाल्यार आमकां पातकी म्हणून आपोवन आमकां पयस दवरिना, बगर आमकां इश्ट म्हणून आपोवन ताच्या लागीं हाडूंक तो प्रयत्न करनासा. ताच्या मोगांत तो आमकां ओडूंक प्रयत्न करनासा आनी ह्या मोगांत आमी थीर रावचें म्हणून आनी उरचे तसले फळ दिवचे. वय कित्याक आदाम आनी एवेक रचलें, तांकां थंयसर आशिर्वादीत केलें, थंयसर फळां बरीं जाया म्हणून सांगलें. पूण आज फळ ना, तांचे तावन फळ येवना, त्या मोगाचें फळ येवना, त्या पवित्रत्मेचें फळ तांचे तावन येवना, बगर कुडी वाडल्यो मात्र. कित्याक पातका वरवीं पातकाची राजवट एकल्यां थंय जाल्ले वरवीं थंयसर कसलेंच फळ येवना. पूण आज जेजू क्रिस्त आमकां आपोवन आसा, हें मोगाचें फळ तुजें थंय येयचें जाल्यार तूं कोण म्हणून तुका कळीत जायचें. तूं निजावन इश्ट न्हय जाल्यार हांवें तुजो मोग केला, तुका इश्ट म्हूण आपयलां. कित्याक रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत चॅप्टर 5:10 थंयसर सांगता, तुमी देवाचे दुस्मान जावन आसल्यात म्हूण आसा आनी तवळ ताच्या पुताच्या मरणा मुखांतर तुमकां देवा थंय परत एक केला म्हणून आसा. वय भाव भयणीनो, आमकां दुस्मान म्हणून देव खंडन करिना, बगर इश्ट म्हणून आपयता. म्हज्या मोगांत रावा, म्हज्या मोगांत थीर रावा आनी तवळ मात्र तो मोग तुमचे थंय फळ जावन भायर येता आनी हें फळ बाप आमचे थंय आशेता आनी हें फळ दी जाय म्हणून बापाची कुशी. कित्याक म्हळ्यार भावार्थ, बरवसो आनी मोग ही सांगात आसात, पूण बाळसो जावन आसा, शाश्वत उरसो जावन आसा, सगळ्याच्या की वर्तो जावन आसा. मोग कित्याक म्हळ्यार मोग म्हळ्यार देव. तो रागार जायना, तो मोसोर करिना, हंकारान बरयना वा स्वताचें कितें सकट जाय तें थंयसर तो आशेना, बगर तो करता तातूंत थंयसर मोग सोंसणीक जावन आसा, दयाळ जावन आसा. वय ती सोंसणीक मोग जेजू क्रिस्ताच्या त्या क्रुसा वरवीं आमकां दिसून आयला आनी हो मोग आमच्या काळजांनी बराचे आनी आमच्या मुखांतर हेरांकी तो मेळाचे. हो जेजू क्रिस्त मेळाचे म्हणून जे देवाची कुशी जावन आसा. देखूनच आम्हा सर्वांकी देवान आपोवणें दिलां. आज जेजू म्हणटा, हो मोग हांव तुजे थंय भरतां भावार्था वरवीं आनी तुजे थंय बरवसो हाडटां. तवळ मोग तुजे थंय शाश्वत उरता. कित्याक शाश्वत उरसो आरंभ आनी अंत देवच जावन आसा. तो मोगूच जावन आसा आनी त्या मोगांत आमी थीर रावूंक देवाचें आपोवणें. आमेन.